इनॉग्रेशन ऑफ द मॉडर्न फायर स्टेशन वालपय हाच्या खासा कार्यक्रमाक आमचे मदीं आसत आमचे आरोग्य मंत्री बाब विश्वजीत राणे, व्यासपीठाचेर आशिल्ल्यो वाळपय म्युनिसिपालिटीच्यो नगराध्यक्षा, मावशी पंचायतीच्यो सरपंच, व्यासपीठावेले बाकीचे दोन्ही जिल्हा पंचायत सदस्य, बाकीचे सगळे कावन्सिलर्स, सरपंच, समोर आशिल्ले म्हणजे बाकीच्या पंचायतीचे सरपंच, पंच, वाळपयतल्या म्हणजे मोगाळ भाव आनी भयणानो, आमचे बाप नितीन रायकर, डायरेक्टर ऑफ द फायर सर्विसीस, रोहित कदम, MD GSIDC. सगळ्यात पयली आयचे हे वालपय फायर स्टेशन लोकार्पण करता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. आयच्यात नवीन वास्तूत आमचे सगळे फायर ऑफिसर्स हे आयच्यात कामाक सुरवात जातली. प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्यार तसो पुराय 1 वर्स सुमार जालें. बारीक बारीक फिनिशींग काम उरलेलें आनी ताज्या उपरांत थोडे दीस तुमच्याच बाबाक वेळ मेळूंक ना म्हणून थोडोसो उशीर जालो. विश्वजीत राणेन थोडोसो डेट पोस्टपोन जाली म्हणून आमकां हें फायर स्टेशन थोडेशें उसरात. तरी सुद्दां हांवें कित्याक सांगता तर आमी बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट केल्या उपरांत ताजो फायदो हो स्टाफाक आनी लोकांक खूब बऱ्या पद्दतीन जावपाक जाय. कारण तुमी हांगांतल्यान वयच्या पयलीं मुद्दामून फायर स्टेशनची बिल्डींग पळयात. वॉट इज द मॉडर्न इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें हें तुमच्या लक्षांत येतलें आनी कशा पद्दतीच्यो फॅसिलिटीज आमी तांकां दिता हेंय तुमकां कळटलें. हांव म्हजो GSIDCचे कॉन्ट्रॅक्टर्स, त्याच बरोबर आमचे कन्सल्टंट चंदन परब हांगासर आसा, सगळे आमचो GSIDCचो पुराय स्टाफ हांगासर आसा. तांच्या खातीर एकदां नेटान ताळयो मारात की तेंच्यांनी बऱ्यांतलें बरें फायर स्टेशन तेंच्यांनी हांगासर कन्स्ट्रक्ट केलां. दुसरी गजाल मुद्दामून सांगता म्हणजे इट इज नॉट जस्ट द फायर स्टेशन, इट इज अ ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट आमी जाका म्हणटा. म्हणजे फाल्यां सकाळीं हाय सेकंडरी किंवा स्कुलांतल्या भुरग्यांक जर दाखोवपाक जाय फायर स्टेशन कशें आसता हें दाखोवपा खातीर इट इज म्हणजे वॉट टायप ऑफ इक्विपमेंट्स हे थंय कितें कितें आसा हें सगळें दाखोवपा खातीर ह्या बिल्डिंगेंत आसा. 2335 स्क्वेअर मिटराच्या ह्या बिल्डिंगेंत जवळपास 1249 स्क्वेअर मिटरचो बिल्टअप आनी तातूंतल्यान म्हणजे जवळपास 7.5 कोटी रुपया सरकारान ह्या प्रोजेक्टा खातीर खर्च केला. आमी 24/7 इंटिग्रेटेड सर्विसीस म्हणजे इट इज नॉट ओन्ली आमी जाका म्हणटा फक्त उजो लागल्यार न्ही. बऱ्याच जाणांक फायर स्टेशन म्हणजे उजो लागला जाल्यारूच आमची गाडी धांवता ना. थंय म्हणजे पूर येयलो जाल्यारूय आमची गाडी आसा, उजो लागलो जाल्यारूय गाडी आसा, कोण बुडलो जाल्यारूय आमचे लोक वता. फॉर एनी टायप ऑफ एमर्जन्सी रेस्क्यू करपा खातीर आमचे फायर ऑफिसर्स, आमचे फायरमॅन आपल्या जिवाचेर उदार जावन लोकांक वाचोवपाचें काम हें सातत्यात करता. ह्या सगळ्या फायर ऑफिसरां खातीर आनी फायर पर्सना खातीर नेटान परत एकदा ताळयो मारात. आनी हांवें म्हणूनच म्हटलां की अशा पद्दतीची फॅसिलिटीज म्हणजे तुमी जर वचून पळयशात पणजेंतले कॅपिटल सिटींतलें फायर स्टेशन जें म्हाज्या टेन्युअरांत हांवें कंप्लीट केलें तें पळयात आनी वाळपयतलें पळयात. म्हणजे खंयसरूच तें मातशें चड व्हडलें आहा बट तेजी डिट्टो कॉपी आमी हांगासर रेप्लिकेट केला. ताज्याय खातीर हांव तेंचें खूब खूब अभिनंदन म्हणटा. म्हणजे बारीक खेड्यागांवांत किंवा बारीक शहरांत म्हटल्या उपरांत आमी तें कशेंय केलें ना. ज्यो फॅसिलिटीज हांवें त्या खातीर सांगतना सांगलें वेगळे बराक रूम फॉर द म्हणजे हॉस्टेल फॅसिलिटीज जी लेडीज फायर फायटर आसतली, जेंट्स फायर फायटर आसतली कारण ते 24/7 रावतात तांच्या खातीर आसप गरजेची आसा. रिक्रिएशनल फॅसिलिटीज म्हणजे ते आमी म्हणटा की इट इज 24/7 जर ड्युटेर आसत जाल्यार मनीस एकदां कामान मग्न उरत न्ही जाल्यार तो आउटपूट आपले बरें दिवपाक शकना. म्हणून तांकां तुमी म्हणटाले हांगासर कॅरम फॅसिलिटी कित्याक घातला काय म्हणटाले टेबल टेनीस दवरला. आत्तां वयर हांव आनी विश्वजीत टेबल टेनीस खेळटाले नाजाल्यार फाल्यां फोटो व्हायरल जाल्या उपरांत लोकांक कळटलो. इट इज एन दीस टायप ऑफ रिक्रिएशनल फॅसिलिटीज म्हणजे तांकां लागले जाल्यार दे शूड बी फीट. आमचो स्टाफ पयलीं फीट उरपाक जाय जाल्यार ते आपली 60 वर्सां जायसर म्हणजे तें काम खूब बऱ्या पद्दतीन करपाक शकतले. जाल्यार जाता कितें तांच्यांनी जर फिटनेस दवरली ना जाल्यार तांचें पोटूय वाडटा आनी तेंचें वजनूय वाडटा आनी हें तेंच्याय खातीर योग्य न्ही. कारण तांकां परत आसा तशें BP आनी कितें हें सगळें धांवपाक लावता. त्या ती फिटनेस ही म्हत्वाची आसा आनी ह्या हातूंतल्यान रिक्रिएशनल एक्टिविटींतल्यान ते स्वताक फीट दवरपाक शकतले आनी कालांतरान तें काम खूब बऱ्या पद्दतीन करपाक शकतले. आनी तें काम करचें म्हणून अशा पद्दतीच्यो आमी फॅसिलिटीज ह्यो तांकां एवेलेबल करून दिल्या. अलॉंग वीथ द 2 फायर टेंडर म्हणजे अंडरग्रावंड 1.5 lakhs ऑफ लिटरची टँक म्हणजे उदक भितर 1.5 लाख लिटर उदक हे 24/7 जाय तेन्ना भितर आसतलें. म्हणजे अशें म्हणूंक शकना आमी आमच्या गाडयेन उदीक ना म्हणून आमी उदक उजो पालोवंक येवंक ना. नथींग डुईंग. ती फॅसिलिटीज सुद्दां इनबिल्ड आमी एवेलेबल केल्या.
जेणे करून जेन्ना गरज लागतली तेन्ना अशा पद्दतीच्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज इन्क्लुडींग द ट्रेनिंग रूम फाल्यां सकाळी बिचोलेच्या आनी वाळपयच्या फायर ऑफिसरांक जर ट्रेनिंग घेवपाची जाली कारण बिचोलेंतल्यान अजून आमचें कंप्लीट जावंक ना जाल्यार ती ट्रेनिंग फॅसिलिटीजूय हांगासर एवेलेबल आसा आनी इतकेंच न्ही म्हाजें तर म्हणणें आसा दीस ट्रेनिंग फॅसिलिटीज कॅन बी यूज बाय द डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार इवन दो द अंगणवाडीज आनी बाकीच्यांक म्हणजे आमी म्हणटा की 50 लोकांचे ट्रेनिंग फॅसिलिटीजचो हॉल जो आसा वीच इज अ मल्टीपर्पज फॉर ऑल हांवें ऑलरेडी डायरेक्टराक सांगलां तर तुमकांच न्ही लोकांक घेनासतना रावनाकात हॉल जर तांकां यूज करपाक जाय आसत आमचे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार जाल्यार तांकांय दिवचो जेणे करून तेय बी खूब बऱ्या पद्दतीन ह्या ट्रेनिंग फॅसिलिटीजचो उपयोग हो खूब बऱ्या पद्दतीन ते करपाक शकतले म्हणून आमी ही ट्रेनिंग फॅसिलिटीज ही खूब बऱ्या पद्दतीन ही सगळ्या जाणांक वापरपाक शकतले आमी सातत्यात म्हणटा की तसो पळोवंक वचत जाल्यार सत्तरी हो शेवटचो तालुको म्हणजे तेवटेंतल्यान काणकोण हो शेवटचो तालुको हेवटेन पेडण्या हो शेवटचो तालुको कर्नाटकाच्या बॉर्डरीचेर आसलेलो म्हणून तो मागासलेलो उरचो न्ही इट शूड बी द डेवलप्ड इट शूड बी वायब्रंट आनी म्हणून तर अशा पद्दतीचे एवरी इन्फ्रास्ट्रक्चर हे सातत्यात म्हणजे फाटल्या 7 वर्साच्या टेन्युअरांत मागीर पैकुळचो ब्रिज आसूनी किंवा सावर्डेचो ब्रिज आसूनी वीच इज रिक्वेस्टेड बाय विश्वजीत राणे तांच्यांनी स्वता रिक्वेस्ट केल्ली अशा पद्दतीचे मॉडर्न इन्फ्रास्ट्रक्चर दिता आसतना इदर द ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीज बेस्ट ऑफ द बेस्ट ऑफिसीस आनी बऱ्या पैकीची अशा पद्दतीची वेल इक्विप्ड फायर स्टेशन पुलीस स्टेशन ह्यो सगळ्यो आमच्या हांगासर ट्रेनिंग सेंटर जे आसा पुलिसेचें तें सुद्दां वाळपयत आसा आमी तेंय अपग्रेड करपाक घेतला म्हणजे वन ऑफ द बेस्ट ट्रेनिंग फॅसिलिटीज जर खंय गोंयांत मेळटा आसत पुलिशे खातीर जाल्यार त्यो वाळपयन मेळटा तेंय बी वेल इक्विप्ड करपा खातीर आमी घेतला आनी म्हणून सत्तरींतल्या लोकां खातीर सगळ्या पद्दतीच्यो फॅसिलिटीज दिवपा खातीर म्हज्या टेन्युअरांत कंटिन्युअसली मागीर अंडरग्रावंड केबलिंग आसूनी ब्युटिफिकेशन ऑफ द डिफरंट प्रोजेक्ट्स आसूनी अशा वेगवेगळ्या पद्दतीन इन्क्लुडींग द स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज आसूनी अर्बन डेव्हलपमेंटाच्या वतीन बाकीच्या जाग्याचेर केल्ले म्हणजे बाकीच्यो स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज ह्या 10 वर्साच्या टेन्युअरांत खूब मोठ्या प्रमाणात वाळपयत आमी खूब बऱ्या पद्दतीन तयार करपाक शकले अंडर बाब विश्वजीत राणे आनी डॉक्टर देविया राणे ही दोगांय जाणां आपल्या मतदारसंघातलें खूब बरें काम आनी बऱ्या पद्दतीन सातत्यात 24/7 जशें म्हणटा तशें लोकांचे गाराणे आयकपाकूय बी एवेलेबल आसात लोकांची कामां करपाक एवेलेबल आसा म्हणून तर म्हणजे आमी सातत्यात म्हणटा की डे बाय डे तुमी तुमचो मोग हो विश्वजिताचेर सातत्यात दाखयता ह्या जिल्हा पंचायतीन तर तो आनीक मोठ्या प्रमाणात तुमी दाखयलो त्या बद्दलूय तुमचें खूब खूब अभिनंदन की तुमी म्हणजे तो करीत आशिल्लें काम हें एप्रिसिएट करप गरजेचें आसा हांवें मुद्दाम म्हूण म्हटलें तर एप्रिसिएशन करिना जाल्यार काम करपा खातीर आनीक हुरूप येना आमी जाका म्हणटा स्पिरीट जाय काम करपा खातीर आनीक मोठ्या प्रमाणान जर आसत जाल्यार तेजें एप्रिसिएशन खंय तरी आसपाक जाय आनी तें मोगाच्या रुपांत तुमी दाखोवपाची गरज आसा म्हणून अशा पद्दतींतल्या म्हणजे सत्तरी तशें पळोवंक वचत जाल्यार म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी खातीर इट इज एन वेल नोन ऑल ओवर द आनी इट वील बी द आमी म्हणटा तशें बायोडायवर्सिटी पळोवपा खातीर वाळपय हे एक म्हत्वाचें ठिकाण आसा म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी ह्या हातूंतल्यान आमी म्हणटा इट इज वेरियस बायोडायवर्सिटी सातत्यात पळोवपा खातीर नेचर लवर म्हणजे हाल्लीच म्हाका दिसता आमचे जे बर्ड फेस्टिवल जाता वीच इज ऑर्गनायज अगेन अंडर द लिडरशीप ऑफ विश्वजीत राणे हे बर्ड फेस्टिवल आमी वेगवेगळे कडेन ऑर्गनायज करता हाल्लीच परत आमी केन्ना तरी काणकोण केन्ना खोतीगांव आज वाळपय हांगासर वाळपय ऑर्गनायज केला म्हणून पुराय देशभरांतल्यान ग्लोबली बर्ड वॉचर्स हे अशा पद्दतीच्या वायल्ड लायफ सँच्युरीत येता आनी आमी अशा पद्दतीच्या ट्युरिस्टाक वेलकम करप आनी हे राखून दवरपूय आमचें काम आसा हांवें कित्याक सांगता शेवटी आमी म्हणजे जंगल आनी जंगल परिसरांत जर रावता आसत जाल्यार त्याचें रक्षण करप आमी सातत्यात म्हणटा देर इज अ कॉन्फ्लिक्ट एनिमल वुमन कॉन्फ्लिक्ट नो डावट आतां कितें जाल्लें आसा खूब मोठ्या प्रमाणात जनावरां ही आमच्या गांवांतय येवपाक लागलेली आसा कारण तांकां थंयसर ज्या पद्दतीन म्हणजे खावपाक जाय आशिल्लें तें मेळना म्हणून येवपाक लागलेलें आसा आमच्या फॉरेस्टान ऑलरेडी इनिशिएटिव्स घेतल्या की ह्या पद्दतीच्यो फॅसिलिटीज तांकां फॉरेस्टान म्हणजे उदक आसतलें किंवा बाकीचें प्लांटेशन आसतलें हें करपाक सुरवात केल्या बट आमी हें प्रिजर्व करप ही काळाची गरज आसा कारण हे जर प्रिजर्व केलें आसत जाल्यारूच ही ग्रीनरी मेंटेन उरतली आनी अशा पद्दतीचें एनवायरमेंट आनी क्लायमेट हें मेंटेन उरूंक शकता कारण आमी पळयता की दिल्ली सारकेल्या शहरांत ज्या पद्दतीचें खूब मोठ्या प्रमाणात पोल्युशन जावपाक लागला तशी स्थिती आमकां हांगासर येवपाक नाका आनी वाळपय हे इट इज वन ऑफ द ब्युटिफूल सत्तरी पुराय जी आसा ती दवरपा खातीर सातत्यात आमचो सगळ्यांचो हो मेजर म्हणजे आमी जाका सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट म्हणटा ती सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आनी ताची काळजी फक्त सरकाराची न्ही तर ताची काळजी लोकांचीय आसा लोकांनी तेच्या खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात सहकार्य करचें अशें म्हाका दिसता आनी तें जर केलें आसत जाल्यार आमी हे खूब बऱ्या पद्दतीन आमी मेंटेन करपाक शकतले म्हणून
आमी हे इंटिग्रेटेड सर्विसीस ऑफ द फायर सर्विसीस फॉर 24/7 आयचे उक्तावण करता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. विश्वजीत राणे हांच्यांनी रिक्वेस्ट केल्ल्या प्रमाणे एक्चुअली हांवें ताका आतांच म्हटलें की आमकां डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार ऑफिस इज अ प्रायोरिटी. खरें तें जाता तितके बेगीन हें पुराय जावपाक जाय. ताच्या खातीर तांच्यांनी लँड थंयसर सायडीक आशिल्ली ती बेगिनात बेगीन एक्वायर करून वन ऑफ द बेस्ट फेसिलिटीज. कारण ह्या 2 ऑफिसांनी लोक जे आसा हे सातत्यात कायम म्हणजे डेली लोक जर खंय वयता आसत जाल्यार त्या मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसांत त्या ती थंयसर बऱ्यो फेसिलिटीज लोकांक दिवपाक जाय. म्हणून जाता तितके बेगीन त्या ऑफिसाची इनिशिएटीव्ह हांवें म्हाज्या GSIDCक घेवपाक लायल्या. कारण बऱ्यो फेसिलिटीज लोकांक मेळच्यो. सातत्यात बाब विश्वजीत राणे हांणी मुद्दामून आनी एक गजाल मेन्शन केल्ली. कारण आमी पळयता की आमी एक हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या विजनरी नजरेच्या सकयल ओवरऑल देशाची डेव्हलपमेंट करता आसतना आमी विकसीत भारत 2047 तांच्या लिडरशिपीच्या सकयल पुराय देश कसो डेव्हलप जातलो हाचो विचार करीत आसा. आमकां स्वार्थ ना मुद्दामून सांगता हांव. आमी सातत्यात पळयता की इट इज अ नेशन फर्स्ट, सेकंड पार्टी आनी थर्ड मी ह्या पद्दतीत भारतीय जनता पार्टीचे सगळे लिडर्स हे काम करता. आणि म्हणून तर विकसीत भारत 2047 विकसीत गोवा 2037 हाच्या खातीर काम करता आसतना बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळ्यांक मेळचें. मागीर ते लायट आसतली, उदक आसतलें, रोड आसतलो, इन्शुरन्स आसतलो, दिव्यांगा खातीर इक्विपमेंट आसतलो आनी हे सातत्यात मेळचें म्हणून तर आमी 24/7 काम करता. 70 सारकेल्या भागात विश्वजीत ताच्या खातीर कंटिन्युअसली काम करता. आनी ताणें आतांच जें सांगलें की आमी दोगूय जाण मेळून ह्या पुराय म्हणजे 70 भागाचो विकास करपा खातीर सातत्यात तुमकां जी मदत जाय ती 100% मदत ही तुमच्या खातीर सदोदीत मेळटली. हांव एक सांगता म्हणजे कोण कितें उलयता तेतून हांव वचना. कारण बरेचशे फावटी कन्फ्युजन क्रिएट करपाचे प्रयत्न हे लोक करता. 70तले लोक करिना, भायलेच लोक करता. कारण 70 तशे लोक ना. 70तले लोक बरे ओके. तांकां तेंचे तकलेन कन्फ्युजना बीन कांय नासता. सगळे सरळ लोक ओके, देव भक्ती करपी लोक म्हणटा तशे. बट भायले लोक सातत्यात म्हणजे कन्फ्युजन सदोदीत करपाचें थोडे मदींच जाका जाल्ल्यो न्यूजूय मारपाचें काम थोडे जाण पत्रकारांक संवय आहा. कारण त्योय छापप आनी कन्फ्युजना क्रिएट करप. बट आमचो मोग क्लियर आसा. अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी आमकां सातत्यात आमी पळयता की कंटिन्युअसली डेव्हलपमेंट हो अजेंडा मुखार दवरून आमी फाटली तुमी जर काडून पळयशा आसत जाल्यार 2012 पासून आतां पर्यंत पुराय गोंयचो विकास पळयात. जो गोंयचो विकास जो कित्याक शक्य जालो तर डबल इंजीन सरकारा खातीर शक्य जालो. कित्याक शक्य जालो जाल्यार इतक्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे मोर दॅन 33,000 crores ऑफ रुपीज हे आमकां दिले म्हणून पॉसिबल जालें. अंडर द 15th फायनान्स कमिशन 24,000 कोटी रुपया फाटल्या 5 वर्साच्या कार्यकाळाक मागीर त्यो पंचायती आसतल्यो, म्युनिसिपालिटी आसतल्यो, ताच्या सिवरेजीचें काम करपा खातीर आसतलें जाल्यार अंडरग्रावंड केबलिंगा खातीर आसतलें जाल्यारूच तें शक्य जालें. अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल. म्हणून आमी फुडल्या 5 वर्साचो सुद्दां विचार करता आसतना वॉच डेव्हलपमेंट ह्याच स्पिडीत जर फुडें वचपाक जाय आसत जाल्यार डबल इंजिना शिवाय दुसरो पर्याय ना ही गजाल आमच्या लक्षांत आसपाक जाय. म्हणून आमचो सगळ्यांचो तेंको जो आसा हो हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीक आसपाक जाय. आमचो तेंको जो आसा हो डबल इंजिनाच्या सरकाराक आसपाक जाय. आनी तो सगळ्यांचो आसतलो काय ना? आसतलो काय ना? आसतलो जाल्यार म्हाज्या बरोबर नेटान भारत माता की, भारत माता की. मोदीजी आप आगे बढो. फाटले थोडे जाण हात वयर करिना तांचो ना. मागीर नेटान परत एकदा तर भारत माता की, मोदीजी आप आगे बढो. तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशाच पद्दतीचो तुमचो मोग हो विश्वजिताचेरूय आसूं न्ही आनी थोडो म्हाजेरूय आसूं न्ही इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां पुराय करता. देव बरें करूं.